फातोर्डा डायलॉग्स म्हणटा तो एक स्टार्ट करूंक सोदता प्रोग्राम. म्हळ्यार बेजिकली गोंयांत सरकार लोकांक कन्सल्ट करनासतना आतां तुवें पळयलां आमचे कदंबा बस स्टँडाचें काम घेतात थंयचो हांव लोकप्रतिनिधी म्हाका पसून कन्सल्ट करूं ना. कन्सल्ट करनासतना डेव्हलपमेंट हाडटा आनी मागीर लोक ताका ओपोज करता. IIT इज अ केस. सो अशें सगळ्याक जावपाक लागलां. आमी फातोर्डान जें कितें करता तें लोकांक विचारून करतात. सो करचे पयलीं लोकांक विचारूंक जाय आनी ताजेर थंय डेव्हलपमेंट करूंक जाय. हे संडे डायलॉग्स म्हणटा आमचो यशस्वी प्रोग्राम जाला. सो आतां तसोच आमी फाल्यांच्यान फातोर्डा डायलॉग म्हणून सुरवात करतात. आमी ऑफिशियली तो लॉन्च करूंक ना. आज हांव हांगा आयलां हांगचे इश्यूज समजुपाक आनी हे इश्यूज सॉल्व करपाक. थोडे इश्यूज अशे आहा की थंय सरकाराचो इनवॉल्वमेंट जावचो ना. कित्याक जमनीची ओनरशीप हें तें कितें आहा थंय आमी वी फॉर फातोर्डाच्या नांवान आमी तें करतले. फॉर एग्जाम्पल हांगा आमी जिम केल्लो तो जिम आतां अपग्रेड करतलो आनी तो हॉल आहा. अशें आमी थोडे आमचे चॅरिटीच्या नांवान आमी काम करतले. थोडे आमी गव्हर्मेंटाचे जे टेंडर पास जाले ताजेर करतले. तें समजुपाक हांव आयिल्लो आनीक गांव कसो आहा फातोर्डा फुडें वता वो ना तें चॅक करूंक आयिल्लो. जो 100% हांगाचो जो कावन्सिलर आसा तो कावन्सिलर परतो जावंक शकना. तो नॉन रेजिडेंट कावन्सिलर. तो हांगा रावत ना आनी तो हांगा न्याय दिवंक शकना. सादें आहा सिंपल. आनी तो आमचे पार्टीचेर जिखिल्लो आनी तो मागीर त्या सायडीन गेलो. सो तशें आतां कांय ना. हांगा आतां जो कोण कॅन्डिडेट जातलो तो हांगाचो आसतलो स्ट्रॉंग मनीस आसतलो आनी लोकांनी चूज केल्लो आसतलो. आमी चूज केल्लो न्ही तांणी चूज केल्लो आसतलो.